बागुआन फ्रांसीस शावेर जेजूच्या पावलांनी चल्लो देखून संवसाराक ताच्या मोगाचो आनी बऱ्या खबरांचो परगटणार जालो। ताणें आपले व्हडपणाचे फामाद व नांव कमावपाचें सपन सोडून जेजूक तो भेटलो आनी आपलें जिवीत न्हवसरलें। देवान ताचे वरवीं एशियेन भावार्थ वाडयलो। खरेंच ह्याच भावार्थान भारतान आनी खास गोंयान तो पावलो आनी जेजूची ओळख दिली। कुरीस आनी गांठ घेवन ताणें पोरचेक आनी भुरग्यांक जेजूशी हाडली। ल्हान ल्हान कोरण्या वरवीं ताणें कुशालकाय आनी समाधान कश्टवतल्यांक पिडेवंतांक दिलें आनी ताचो मोगाचो इश्ट एक सांगाती जालो। ताणें एशियेन तारवाचेर बसून जिवन जेजूक परगटलो। वोरीस तुफानान ताचो सांडलेलो कुरीस पासून एके कुल्लेन हाडून दिलो। देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसलो, कित्याक ल्हान ल्हान वस्तूंनी ताणें भावार्थ वाडयलो आनी विस्वास जिखून घेतलो। जेजून केल्लें तशें आमी करूंक आनी दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवंक देवाचो मोग परगटूंक आमकां उलो मारता। जेन्ना आमी ताचो वार फुडें व्हरतात तेन्ना ताचो आशिर्वाद आमचेर आसतलो आनी आमचे सगळे मिलाग्री विजमिता करतलो। जेजूच्या उजवाडान शावेराच्या मजूतीन दुसऱ्यांक देवाचो मोग परगटुया आनी खेरीत भाशेन आमच्या दिसपटी वावरांतल्यान शुभ वर्तमानाचें परगटणार जावया। रोचली एक स्टोरी आपल्या कुरपेन बोलोली, जावन आसली ती आंकवार मारी। देवान धाडलो आपल्या पुताक माय मारयेच्या कुसव्यान आत्म्या पोतवेन कोरबेसाली। तयार केलो घालत्या दादल्याक, सांबाळूंक आपल्या मालगोड्याक। देवान मारी सुजे बोरवी संवसाराक आपलो पूत दिला। आमचे मोगे जेजू जल्मला। जेजू जल्मला। Dormui-ma deva dimuia, anja sageget gamuia. Na lomun apल्या puta koshem gayon koruia. बागुआन फ्रांसीस शावेर जेजूच्या पावलांनी चल्लो देखून संवसाराक ताच्या मोगाचो आनी बऱ्या खबरांचो परगटणार जालो। ताणें आपले व्हडपणाचे फामाद व नांव कमावपाचें सपन सोडून जेजूक तो भेटलो आनी आपलें जिवीत न्हवसरलें। देवान ताचे वरवीं एशियेन भावार्थ वाडयलो। खरेंच ह्याच भावार्थान भारतान आनी खास गोंयान तो पावलो आनी जेजूची ओळख दिली। कुरीस आनी गांठ घेवन ताणें पोरचेक आनी भुरग्यांक जेजूशी हाडली। ल्हान ल्हान कोरण्या वरवीं ताणें कुशालकाय आनी समाधान कश्टवतल्यांक पिडेवंतांक दिलें आनी ताचो मोगाचो इश्ट एक सांगाती जालो। ताणें एशियेन तारवाचेर बसून जिवन जेजूक परगटलो। वोरीस तुफानान ताचो सांडलेलो कुरीस पासून एके कुल्लेन हाडून दिलो। देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसलो, कित्याक ल्हान ल्हान वस्तूंनी ताणें भावार्थ वाडयलो आनी विस्वास जिखून घेतलो। जेजून केल्लें तशें आमी करूंक आनी दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवंक देवाचो मोग परगटूंक आमकां उलो मारता। जेन्ना आमी ताचो वार फुडें व्हरतात तेन्ना ताचो आशिर्वाद आमचेर आसतलो आनी आमचे सगळे मिलाग्री विजमिता करतलो। जेजूच्या उजवाडान शावेराच्या मजूतीन दुसऱ्यांक देवाचो मोग परगटुया आनी खेरीत भाशेन आमच्या दिसपटी वावरांतल्यान शुभ वर्तमानाचें परगटणार जावया। रोचली एक स्टोरी आपल्या कुरपेन बोलोली, जावन आसली ती आंकवार मारी। देवान धाडलो आपल्या पुताक माय मारयेच्या कुसव्यान आत्म्या पोतवेन कोरबेसाली। तयार केलो घालत्या दादल्याक,
Tambalung आपल्या मालगोड्या देवान मारी झुजे बोरवी संवसाराक आपलो पुतिला आमचे मोवे जेजू जल्मला जेजू जल्मला Dormui-ma deva dimuia Ajasa gegit gauia Nalomun आपल्या पुता कोशेन गायन करूया